पावसांत मोस्टली इश्यू आसता रोडाक, रोड एक्सिडंट जावपाक, ती म्हणल्यार गोरवां. आनी पावस चालू म्हणटकीर ती रोडार येतात आनी रोडा मदीं बसतात, उबी रावतात आनी ती मोठे संख्येन आसतात, 25-30 अशी ग्रुपान आसतात. हे वर्सान वर्स आसता. पयलीं कितें आसतालें, पयलीं रातची बसताले आनी जेन्ना पावस येता तेन्ना ही गोरवां आसता ती ती येवन रस्त्या मदीं रावता. आनी हे हो इशू आतां सद्याक केपें वाठारांत वाडलेलो आसा. सद्याक केप्यां केप्यां तें टिळामळ तें पारोडा पर्यंत ह्यो गोश्टी खंय तरी ही गोरवां आसा ती रस्त्यार येवन मदीं बसतात आनी ट्रॅफीक जे ट्रॅफिकाक डिस्टर्ब करतात. आनी खंय तरी जे जे सद्याक हेंचे जी गोरवां रस्त्यार बसपाचें दिसान दीस वाडत चाललेलें आसा. हेचेर खंय तरी जी मुन्सिपाल्टी ना जाल्यार लोकल पंचायतीन ताबडतोब लक्ष दिवन ह्यो गोश्टी खंय तरी जाग्यार घालपाची गरज. हांव गोमंतक टीव्ही खातीर केपेंच्यान क्रिस्तानंद पेडणेकर.